हाडून घरा कडेन इल्ले इल्ले करून हांवें कितें केलें फोटो दवरप मूर्ती तयार करप वांकडे तिकडे जाली परते हें करप अशें करून मुखार कसो म्हजो हात सुदारता तो म्हाकाच खबर ना. प्रयत्नाती परमेश्वर. ते मातयेची मूर्ती करतात ती म्हजे कडेन कित्याक जावचें ना अशें मनान एक कितें म्हजें आयलें आनी हांवें कितें करप माती इल्ली हाडप बोल्सान सुद्दां घालून घरा कडेन हें करप. पूण पयलींचे कलाकार जे आशिल्ले ते दाखयनाशिल्ले धांवडावन घालताले मातयेचें उदक सुद्दां म्हज्या आंगाचेर उडयलें म्हाका धांवडावन आनी आवयन म्हाका घरा कडेन मारलो कित्याक केलो थंय चित्रशाळेन मारपाक आंगार कपडे अशें पूण सोड. पूण माती हाडून घरा कडेन इल्ले इल्ले करून हांवें कितें केलें फोटो दवरप मूर्ती तयार करप वांकडे तिकडे जाली परते हें करप अशें करून मुखार कसो म्हजो हात सुदारता तो म्हाकाच खबर ना. प्रयत्नाती परमेश्वर. कळ्ळें. प्रयत्न करता आसतना म्हगेलें कितें पळय जालें पळय म्हणटा तें हांव नकळो हांव म्हजें कलाकार म्हूण हांव केन्ना मेरयना आनी म्हाका मेरोवपाची इच्छाच ना. एक मुर्ती करता ती म्हज्या हातान तो घडोवन घेता ही एक कोणाची तरी आराध दैवताची आसा. म्हजी वाड व्हडल्याचो म्हाका आशिर्वाद आसा आनी म्हणून हें फुडें वता. जवळ जवळ 60 वर्सां म्हणजे डॅडीन सुरू केल्ली. म्हणजे डॅडीच्या पयलीं कोणें स्टार्ट करना. डॅडी अशी हॉबी म्हणून गणपती करतालो. तेय दुसऱ्याचे चित्र वचून करतालो गणपती. हळू हळू ते गणपती लोकांक आवडपाक लागले. एकाचे 2, 2चे 4, 8, 4तले 10 अशें करून अशें परंपरेन पयलीं मादड्डे करताले गणपती डॅडी अशें आवड म्हणून. मागीर हळू हळू करून ते कोणाक सगळ्यांक आवडपाक लागले आनी एक एक करून अशें ती मागीर परंपरेनुसार चित्रकला तयार जाली. जी कितें परंपरा म्हणल्यार आमच्या आज्या पणज्याची चित्रकला न्ही डॅडींतल्यान स्टार्ट. आतां पी.ओ.पी हांव कांयच उलोवंक शकना तें सरकार पळयतलो. सरकारान परत ताजेर बंदी हाडल्या अंदूय हाडटा हें हाडटा तें सरकार पळयता म्हाका कोण कितें करता तें जायना. पूण म्हज्या हातान आज कडेन प्रत्येक कडेन आज म्हज्या हातान जे मूर्ती वतात न्ही ते मातयेचेच वतात. येतात खूब मागणी येता पूण ती शक्ती पावना. येतात अजून पयर कोण आयल्यात आपल्या हें दी फोटो दाखयता हें कर बाबा रे म्हाका म्हणल्यार टायम ना अजून टायम कितलो आसा तरी पूण सप्टेंबराच्या 14 तारखेक चवथ आयल्या केन्ना करतलो हांव ती. आतां जवळ जवळ आमी 700-800 गणपती करतात आनी आमी अशे आमच्याच चित्रकलेनी म्हणजे बाकीचे कडेनूय आमी कोणाक जाय जाल्यार दितात. 50-20 गणपती म्हणजे एमर्जन्सी कोणूय व्हरपाक येता बाबा आपल्याक अशे अशे गणपती कमी पुरो आनी अशे त्रास जाले अकस्मात ते प्लास्टरचे गणपतीचे बंदी हाडली पळय म्हणून मागीर खूब जाणांनी म्हणलें आमकां 20 गणपती दी. म्हणजे काणकोण सारकिल्ले मनशान हय तो म्हणजे कोल्हापूरच्यान गणपती येवपाचेच बंद जाले म्हणून ताणें आमकां आमचे कडल्यान हें केलें थोडे 20च गणपती व्हेले. अशें त्या भायर आमचे 700-800 गणपती आमचे चित्रकलेन 700 गणपती वतात म्हणजे परंपरेनुसार. आमी ह्या वर्सा न्ही नोव्हेंबराच्यान सुरू केला म्हणजे चवथ जावन 1 म्हयनो गॅप घेतला. 1 म्हयनो जातकच दसरो जातकच आमी गणपती सुरवात केल्या. म्हणजे माती हाडपाची मोल्ड करपाचे ते हें करून एक्चुअल आमी नोव्हेंबराच्या निमाण्या आठवड्याक आमी स्टार्ट केल्या. म्हाका कितें दिसता पयलीं पसून आमी मातयेचेच मूर्ती करून पुजेक लायल्यात जाणटेल्यांनी तेंच केलां तेंच मार्गदर्शन तांचे कडल्यान पळयलें हांवें तें हें करून तुज्या पर्यंत हांवें मातयेचें केलां. पूण आतां कितें जालां पी.ओ.पी आतां जे म्हणटात न्ही पी.ओ.पीचे गणपती येतात हें करतात तें येना तें गव्हर्मेंट पळयतलो तें आमकां हें पळोवन गेलें ना. पूण जो पर्यंत हांव म्हणटा जिवन म्हणटा तें कितें पुजन म्हणटा तें गणपतीचें कितें हें पयलीं आज मनशाक कळपाक जाय. जी प्रतिश्ठापना करून जी मूर्ती 1.5 दिसाची जावं 5 दिसाची जावं 7 दिसाची जावं 9 दिसाची जावं 11 दिसाची जावं ही मातयेची मूर्ती करून ही पुजन जाता ती विसर्जन करता आसतना ती विसर्जन ती मातयेची मूर्ती उदकान येता ती माती कोणाच्या पांया पोंदा पडची न्ही ताची विटंबना जावची न्ही म्हणून हें विसर्जन मातयेच्योच मुर्त्यो करपाक जाय म्हणून माती म्हणटा ती हें गणपतीचें खरें हें. हय
म्हाका त्यांच्या मार्गदर्शना खाली हांव तें सगळें आतां काम शिकला ऐकलेलें म्हणली गोल्डन सगळे ऑर्नामेंट्स आहा पळय सगळें काम म्हागेलें हांव करता 90% हांवूच घालता आनी ह्या वर्सांनी आनी हे पेंटिंग चालू केलें कोण मेळना असं कामगार कोण मेळना सो पेंटींग चालू केलें आवड मार्ग म्हाजो माव मारतलो तुळशीदास नायक तेज्या मार्गदर्शनाखाली आवड म्हणजे पळोवन म्हाका अनुभव भितरलो कांय नाशिल्लो एक्चुअली हांव म्हण्यां गांवांच्यान आमी चडशे न्ही पारंपारीक टायपूच दिता आतां थोडे कशें करता महाराष्ट्रान बी शिवाजीक हें करता आनी शिवाजीक गणपतीचें तोंड लायता पूण शिवाजी देव न्ही तो एक आमी मानतात शिवाजी गणपती हो देव गणपतीक ताजेर हें करपाक शकना आमी पूण आमी शक्यतो ते एवॉयड करतात कित्याक ती भावना दुखावता थोड्यांची आतां कोणें सांगलें जाल्यारूच आमी करता पूण शक्यतो आमी सांगतात ना आमी करना आमचे अशेच गणपती पारंपारीक आसनाचेर बशिल्ले एक बाळ मुर्ती करतात मागीर मोराचेर करतात आनी कशें तशें म्हणजे अशें मोठ्या आयकरीचेर बशिल्ले तशें आमी गणपती करीत ना आतां जवळ जवळ आमचे कडेन न्ही 700तले 400 गणपती आसा पारंपारीक म्हणजे ताका तशीच बैठक म्हणजे तसोच आतां हो गणपती तसोच जाय मागीर मडगांवान चडशे आमचे आसनाचेर बशिल्ले सायडीन लॉर्ड फाटल्यान प्रभावळ ते जवळ जवळ 100 गणपती आमचे व्हरता आनी ते कितें पयलीं बुकींग करपा ना ते डायरेक्ट त्या दिसा येतात आनी आपलो गणपती दी अमके सायजीचो असो दाखयता म्हणजे हो म्हळ्यार 1.5 फुटाचो गणपती तागेलो तो पारंपारीक ते येवन व्हरतात विर्जिनकार मागीर सांबारी म्हूण म्हजें आतां वय जाल्ले कारणान म्हाका असो विचार येतालो देवा हे म्हज्या हातान म्हजो इतलो लोकांनी म्हजो गौरव केलो मुर्ती बरी करता म्हजे जवळ जवळ 500च्या वयर मुर्ती पावले आतां म्हजे भुरगे हे फुडें कशें चलतले म्हजे कडल्यान पूण हांव नकळो श्री सिद्धिविनायकीची कृपा ताचो बरोच आसता म्हज्या भुरग्यांक मेळ्ळो आनी तांणी आतां तें हातान धरून आतां मुखार व्हेलां रंगभुशा मातये कडेन सगळे आतां ते भितर गेले डॅडी तूं बस सांग म्हणटा आतां आमी करतात तूं आमकां दाखय तूं आमकां मार्गदर्शन कर हे म्हाका ते सांगतात आनी आतां कितें जाता म्हगे दोगी पूत पळय आसात काय ना ते बरे शिकले ते फायन आर्ट्स केल्ले आर्ट एंड कल्चरान आसा हो प्रितम म्हणटा तो दुसरो फोटोग्राफी करता प्रवीण नायक तो व्हडलो चलो म्हगेलो तोय बी आतां हें करता दोळे करता तशें हो म्हगेलो जावय विठ्ठल तोय आतां हें जाला तो अशें कांयच नकळशिल्लो आतां हातून भितर इल्लो ट्रेन अशें करत आतां म्हाका आत्मविश्वास आसा की हे व्हडे मुखार वतलेच म्हाजे ऑर्नामेंट हांगाले चडशे ऑर्नामेंट्स आहा पूण 90% म्हागेले हांव घालता ते मुकुटाक हे सगळे ऑर्नामेंट्स आसा पळय गोल्डन 90% म्हागेले म्हाज्या हातान पडटा हांव न्हू ह्या वर्सान हांवें पेंटींग हेची चालू केला नॅशनल बरोबर आनी क्राफ्ट ते चालू केल्ले आसा हय ती कला म्हाका ती कॉन्सन्ट्रेशन ते म्हाका ते प्रितम मेवण्यान म्हाजे शिकयल्या ताका कशी घालपाची ती तेन्नाच्यान हांव ते ऑलमोस्ट घालीत आसा कितलीं वर्सां 25 वर्सां जालीं आतां बरी आसा हरशीं ती कल्पना म्हणजे कशें तूं आतां भुरग्यांक कितें आसता बिजी आशिल्ल्या कारणान कॉलेजीन हे तांकां मेळना पूण थोडे कांय भुरगे येतात रातचे येतात आनी ते बसतात कशें करप कितें करप अशें म्हणजे ते अवश्य येवचें आमकां कांयच ना माती व्हरपा भुरगे येतात ते हें करतात मागतात म्हजे कडेन माती दी पयशे घेतले बाबू रे पयशे कितें पयशे नाका तुमी बरे कलाकार जाय म्हणटा हे आमगेलें इतलें सांगप आनी कांय ना The voice for